आता सनबर्न बीच क्लब आहा पळय तो पयलीं हे केल्लो सील केल्लो आनी आतां तो ओपन केला कित्याक लागून तांकां कितें परमिशन दिल्या पार्टी बी करपाक परमिशन ना तो फक्त ओपन केला कित्याक ती गव्हर्मेंटाची ऑर्डर आसली कित्याक ताची कितें तरी ऑर्डर आशिल्ली दॅट आर सम रिसिवर्स फ्रॉम द गव्हर्मेंट GCZ बेज ऑन दॅट ऑर्डर तो ओपन केला इतलेंच पूण तुमी तांकां पार्टी करपाची परमिशन दिवं परमिशन आमचें आता डिसेंबर एंडिंग जे आसा ते आमचे वागातर वज्रान जे बीच सनबर्न जे तेंच्यांनी हॉटेल घातलेलें आसा थंयसर जे हॉटेलान म्हणजे फाटल्या दिसांनी 28 तारखेक ह्या म्हयन्याच्या 28 तारखेक पेरिशेबल हे जे हॉटेल जे आसा न्हू ताका सील केल्ले कोस्टल मॅनेजमेंट झोन डेप्युटी कलेक्टरान म्हापशेच्यान ताका सील केल्ले तेतून अशें म्हटलेले ऑर्डर पास करता आसतना हे हॉटेलाक सील मारला म्हणून आतां कितें केलां तेंच्यांनी परत फ्रेश एप्लिकेशन केल्या ते फ्रेश एप्लिकेशनान जो डेनिस शिवानी जो आसा तेणी पेरिशेबल गुड्स तेजे हॉटेलान जे आसा हे पिड्ड्यार जातले म्हणून ताका एक सिंपती दिल्या आनी पेरिशेबल गुड्स तो भायर काडटा रातचे आयज तो हैदोस घालता आनी ते हॉटेल जे आसा न्हू ते बिचाचेर आसा म्हणून आयज सील हेजे कलेक्टरान सांगला ते भितरलें सामान भायर काड पूण तो हो मिसयूज करता काल राती थंय व्हडली पार्टी जाली परत आयज 31 आसा हेतून गोंयचो सरकार जो आयज वागता न्ही जे पयशाचो खेळ चललो आसा न्हू हांगा कोस्टल मॅनेजमेंट कोस्टल कायदे जे आसा न्हू कायदे मोडपाचो प्रयत्न केलेलो आसा गोंयच्या लोकांक सांगता हो सरकार BJPचो सरकार कायदे तयार आपूण करता कायदे आपूण मोडटा इतले प्रॉब्लेम जाल्लेले आसा न्हू हेंचे कायद्यार हे आयज गोंयचो CM जो आहा न्हू सकाळ कसो उलयता आनी सांजचो एक पद्दत उलयता तशेंच हे कायद्या बद्दल हेंच्यांनी आयज कांयच धरलें ना पूण हे जे पेरिशेबल गुड्स जे व्हरपाचे तेंच्यांनी भायर काडपाक परमिशन दिलेलें आपूण रात दीस थंय डान्स पार्टी चालूच आसा कालू आसली काल तारीख 30 तारीख आनी आयज तारीख कितली 31 तारीख आनी नव्या वर्साची आसा आनी आमच्या गोंयच्या लोकांचे आनी इतर धंदे आसात गोंयांत आयज तांकांय परमिशन मेळना पूण हेका कशें परमिशन मेळटा BJPच्या सरकारान हे जे कोण तेंचे एजंट जे भरलेले आहा न्हू हे एजंटान हे करपाचे प्रयत्न केलेले आसा पेरिशेबल गुड्स जर आहा न्हू कसले आहा ते सकाळचे बेगीतले बेगीन काडपाचे गोंयच्या सरकाराक हांव विनंती करता. नमस्कार, रवी हरमलकर हांव हणजूण गांवचो. आयज आमी आसा सनबर्न बीच क्लब जी आमची अंजुणकारांची फायट आनी विथ द गव्हर्मेंट जी मशिनरी आसा पळय तेंच्या अगेन्स्ट आसा. लेटली हांवें एक 24/12/2020 एक कंप्लेंट केल्ली कलेक्टराक डेप्युटी कलेक्टराक सरपंचाक ओके आनी PIक कितें हांगासर इल्लिगल जे कन्स्ट्रक्शन आसा पळय हांगा जी डेमोलिशन ऑर्डर आसा पळय थंय पार्टी जावपाची आहा म्हणून 24 तारखेर म्हाजी 24 तारखेची ऑर्डरीची आजून पासून दखल घेवंक ना. हे जो सरकार जो आसा पळय हांव ताका सदांच म्हणटा कॉर्पोरेट लॉबीचो सरकार परत एकदां कन्फर्म जालें हे कॉर्पोरेट लॉबीचो सरकार आसा म्हणून त्या सरकारान म्हाजी आयज पासून दखल घेवंक ना. पण 28/12/2020 बाय डेनिस शिवानी म्हणून कोण तरी आसा हो पार्टनर म्हणटा तो मॅनेजींग पार्टनर तेणी 28 तारखेर लेटर केलें कित्याक आपणाक भितर पेरिशेबल आयटम्स आसा हे सनबर्न बीच क्लबान म्हाका दिसता पेरिशेबल आयटम दवरपाक तांकां फ्रीज ना असो दिसता. करोडांनी हांगा मोडलें करोडांनी सरकाराक इल्लिगल चलोवपाक पयशे दिले पण तेंचे कडेन पेरिशेबल आयटम दवरपाक फ्रीज ना. दुख्खाची गोश्ट आसा. सो हांव विचारपाक सोदता सरकाराक म्हाजी तुमी 24 तारखेची दखल घेवंक ना आजुनूय आनी 28 तारखेर हेणें जेन्ना लेटर केलें पेरिशेबल आयटम आपणाक ओपन करपाक हेका परमिशन दिवंक ना पार्टी वाजोवपाक परमिशन दिवंक ना हेका ऑपरेट करपाक बिजनस ऑपरेट करपाक हेका डिसील करपाक म्हणजे पेरिशेबल आयटम भितर आहा पळय ते भायर काडपाक. हेतूनसून केदी व्हडली कॉन्स्पिरन्सी तो म्हाका दिसता दशरथ रेडकर आसा CZMPन तेची सिग्नेचर आहा आनी तेचें नांव पळयलां दशरथ रेडकराचें आनी अशें दिसता दशरथ रेडकर हो हब ऑफ इल्लिगॅलिटीज. म्हाका एलिगेशन हांव करता डायरेक्ट ते CZMPचेर डिपार्टमेंटाक हब ऑफ इल्लिगॅलिटीज. अरे बाबा तुवें ताका डिसील करपाक दिला फक्त पेरिशेबल आयटम काडपाक हांगा पार्ट्यो कश्यो वाजतात. कालूय पार्टी वाजले आमी पुलिसांक कॉल केले आमच्या एका मनशान पुलिसांक कॉल केले कित्याक हांगासर पार्टी वाजता 1:30 2:00
सावंड पोल्युशन कंट्रोल हें आसा पळय तेजे कमिटी आहा पळय तांकां कॉल केले, मागीर 100क कॉल केले, कलेक्टराक कॉल केले, कोणूच केअर करिना आमकां. म्हणजे हेंच्यो सुटकेशी पावल्या म्हणून तुमची तोंडां बंद जाल्या आनी आमच्या ह्या लेटरांक कांयच व्हॅल्यू ना. आमकां व्हॅल्यू ना तो तुमच्या सरकारान आमकां दाखोवन दिला. आनी हांव जे म्हाजे बरे फ्रेंड आहा, खूब मित्र आहा, ते वालोर करतात आनी सरकाराचे जे जय जयकार करता पळय त्या मित्रांक हांव सांगपाक सोदता, अरे बाबा हेचेर कितें पळयात, तुमी चडूय चाटूपणां करूं नाका. चाटूपणां तुमच्या पर्सनल कामा खातीर तुमी करता आसतले, पण हांव आवाज काडटा पळय तो म्हाज्या गांवच्या लोकां खातीर. म्हाज्या गांवच्या लोकांचे, म्हाज्या गांवच्या भावांचे क्लब्स आसा. हांगासर जर 100 जाण जर येयले जाल्यार 500 जाण येयले, थंय म्हाज्या गांवच्या भावाच्या क्लबांनी 500 जाण कमी आसतले, म्हणून ऑटोमॅटिकली तेंचो इनकम कमी जालो आनी हांगासर इलिगॅलिटीज जो आसा पळय थंय इनकम वाडलो. आनी हो जो आसा पळय तो कोण तरी तो डेनिस शिवानी म्हणून तो भायल्यांक तुमी आनी कितले एनकरेज करतली. नॉन गोवन आतां टायम येयल्लो असो गोवन्सांक सपोर्ट केलो आसा. वोकल फॉर लोकल म्हणटा कसले कर्माचे वोकल फॉर लोकल, ही तुमची कर्मां दिसता मरे हांगा. वोकल फॉर लोकल सोडून टोकल फॉर कॅश मान्य तुम्ही करा. दुसरी गोष्ट, आमचो सरपंच विलेज पंचायत अंजुना कायसवाचो कितले कंप्लेनी मारले, आजून पासून दोळे धाप करून आसा. कित्याक कोण तरी ताका प्रश्न विचारा साहेबानू. आयदर गव्हर्मेंटा ताका विचारचोच ना, गव्हर्मेंटाक तेंच्यांनी घेतला आनी विकतो घेतला, हेंच्यांनी हे कॉर्पोरेट लॉबीन सरपंचा विकतो घेतला. कंप्लेनीची कांयच एक्शन घेयना. कित्याक म्हाका प्रश्न पडटा, ही मशिनरी आसा पळय ती गव्हर्मेंट मशिनरी सामान्य लोकांचे प्रश्न आयकपाक कितें कॉर्पोरेट लॉबीचे सपोर्ट करपाक तांकां इलिगॅलिटीज. नाव एन देन आमी कंप्लेन करता, नाव एन देन आमी आवाज उठयतात गांवचें बरें जावपा जाय म्हणून, कितें वायट जावपा जाय म्हणून न्ही. Recently, we are very happy that Sunburn Beach Club alias Bombay Adda alias Waters was sealed with the pressure of our pressure as well as the social activists like Ravi Albarkar, Ravi Albarkar and Bolga and all the other people. We managed to get this seal just about 15 days back. Suddenly, in the night, I was shocked when I got phone call saying that this club has been opened again and a party is going on. On making inquiries, I came to know that the member secretary of GCZMA has given them conditional order to remove perishable items from their premises. I feel that when the order is given to remove perishable items, the deputy collector is supposed to open up and within 2-3 hours he is supposed to reseal it. It is not necessary that he has to get an order for resealing. This smacks of nepotism. This smacks of corporate lobbies pressure on the government of Goa and on the police, because the police was nowhere in question to be seen when the club was operating. In fact, they are supposed to see that the seal put by the deputy collector is intact for the next term till it is asked to be open. They already have got the notice saying that it is being resealed for removing provisions and etc. Okay, this also is a big scam, because why should provisions be removed out from the premises? Who first gave them permission to put the provisions inside? They took the risk of putting the provisions inside because they were so audacious that they cared, that they wanted to prove to the people of Goa, अरे काय जायना, आमचे क्लब चालू आसतले, तुम्ही कितलेय गोंयकार फडफडा, काय जावचे ना. This is the message sent by this Samir merchant and also by this partner Dennis, who has put up this letter for opening. This is meant only for opening temporarily. खाली तितले पुरतय की माल भायर काडपाक. आता तुम्ही माझे फाटल्यान पळय ते आखे माल भितर सोदता.
बियरी सोदता आनी लिकर सोदता सगळे भितर सोदता माल. So is Redkar now going to answer me why is, and the deputy collector, why is provisions going inside this? If this was opened up for taking out the provisions from inside, that means all these people are all hand in gloves, especially the Minister for Tourism. I would like to ask the Chief Minister, Patrav, तुही भागीदार आहा येतून जाल्यार why is this happening? Dr. Pramod Sawant, I was feeling that you are not involved in all these things, but if no action is taken and if this midnight party is not stopped today, we will think that it is that you also are involved and you are the most corrupt person who gives false promises, and that is what is happening. Next 2 days the party is going to be held here. The police are not going to take action because pressure is coming from top. So better we want this top official. If necessary, we will take you to court and then you answer to the court why this was happening. We had already informed you as yesterday's party took place in DC. Today's party, when you are aware of what is happening, if still this party takes place, that means you are all involved in this DC. पण ती जी पार्टी जी आसा काल जाली, कोणाचे परमिशन घेवन जाली हो प्रश्न हांव आदरणीय मुख्यमंत्र्याक विचारता, टुरिझम मिनिस्टराक विचारता. आयजू न्यू एराची पार्टी आसा, ही कोणाच्या परमिशनान जाता, कोणाच्या आशिर्वादान जाता हें आमकां सरकारान सांगपाचें. कारण कोविडा खातीर तुमी असेंब्ली सुद्दां बंद दवरली, असेंब्ली घेवंक दिवंक ना कित्याक कोविड जातलो म्हणून. आज इतले लोक थंय जमतले, कोविड जावचो ना अंजुनकारांक किंवा गोंयच्या लोकांक जावचो ना कोविड, हें खंयच्या हाजेर सांगूंक सोदता सीएम. म्हाका सीएमाक विचारूंक जाय, ताबडतोब जर तर परमिशन ना ताबडतोब ती बंद करपाची धाडस दाखयात. टुरिझम मिनिस्टराक चॅलेंज दिता हांव, जर तर ती इलिगली पार्टी तयार करता जाल्यार ताबडतोब ते बंद करात. ना जाल्यार आमी उगी रावचे ना, अंजुनकार उगी रावचे ना, वागातरकार उगी रावचे ना. हे जाता इतले बेगिना बंद करात. कारण आयज ही न्यू एराची पार्टी जंय जावन आसा ती पार्टी कित्या खातीर हांव प्रश्न विचारता. आतां कोविड जावचें ना, हांव सीएम सावंताक विचारता. भिवपाची गरज ना म्हणटा, खरें म्हणटा आमकां भंय दिसता तुमचो आतां गोवोरमेंटाचो. फाल्यां कोविड जातले आमी खंय वयतले कोविडान घेवन, हे विचार करपाची गोष्ट जावन आसा. परमिशन नासतना खंयचे सनबर्न वाजयता तुमी. आनी ह्या सनबर्न बीच क्लब जे आसा ते आमचें नांव चेंज करता, सनबर्न बीच म्हणून नांव थंय दवरता. ही कितपत खरी आसा? गोंयकारांचें नांव आसा तें नांव सारकें दवरात. कारण हो जो आहा गोवा आहा, हो सनबर्न बीच बीन कांय जावचो ना हांगा. त्या खातीर सनबर्न बीच हे पार्टी ताबडतोब बंद करपाची गरज जावन आसा. त्या खातीर हांव सांगता सीएमाक. आज सनबर्न बीच क्लब आहा पळय, थंय एक क्लबान एक पार्टी वाजलेली. पार्टी वाजले कारणान ते लोक इतलो येयला आनी ते प्लेस एक सील हे केल्ली, बंद केल्ली की पार्टी वाजपाची ना म्हणून. आतां हांवें म्हाज्या हेतून आयकलां की आयज परत पार्टी आहा. ही कोणी परमिशन दिलें आनी हे लोकल हे सफर जाता म्युजिकान. आनी जे लोक आतां पळय येयले पळय ट्युरिस्ट, मास्क नासतना विदावट हें डिस्टन्सींग ना, कांय ना कोणाक पडलेले ना थंय. आनी हे लोक आमचे लोकल लोक आहा पळय हितून भरपूर सफर जाल्लेले आसा. म्हाका काल काय 2 कॉलां येयली की अश्यो पार्ट्यो वाजता म्हणून. हांकां परमिशन कोण दिता आनी कित्याक लागून दिता? आयज तुमी पळयता महाराष्ट्रान लॉकडावन आहा, परत दिल्ली लॉकडावन आहा, सगळे प्लेसी लॉकडावन जाले. भायलो फॉरेन ट्युरिस्ट लॉकडावनान आसा. गोंयान कित्याक लॉकडावन जायना? पूण आयज आमचे गोंयची इतली परिस्थिती बिगड आहा की लॉकडावन जावचे सांडून पळय आमचे ट्युरिस्ट आतां इतले येयल्या, खंयचे येयल्या कितें कांय खबर ना. सगळे प्लेसींसून येवंक जाय ट्युरिस्ट, हांव आडयना ट्युरिस्टां, पूण हे कितें आहा पळय पळोवन येवंक जाय की बाबा ही महामारी कोरोना व्हायरस. आतां कोरोना व्हायरसाक लागून लोक मरता, हॉस्पिटलान थंय जागो ना, इतलो फूल आहा की हॉस्पिटलान जागो ना. थंय पुलीस त्रास काडटा भितर. पुलिसांचे कोण चिंतिना, डॉक्टरांचे कोण चिंतिना, तेंचो कोण चिंततलो? साडी शॉपिंग करपाक आता बेळगांव वचपाची गरज ना. पणजीतल्या बॉम्बे बाजारात तुमका दर्जेदार प्रकारच्या साड्यो खरेदी करपाक मेळटा. नवीन व्हंकलेक नववारी असो किंवा उत्तर भारतीय लेहंगा, सिल्क साडी किंवा कॉटन साडी, तुमची पसंत आणि आमचे कलेक्शन. साडी स्वतः खातीर खरेदी करा किंवा गिफ्ट करा. बॉम्बे बाजार, 18 जून रोड, पणजी.